फेरी बोटीन जेन्ना हांव पयलें लग्न जावन येयल्लें तेन्ना दिसतालें अरे देवा एक फेरी चुकली जाल्यार आतां सगळो वेळ वेस्ट हो खूब व्हडलो प्रश्न आसतालो मनान आनी मागीर मागीर इतली संवय जाली की ती फेरी बोट म्हणजे आमचें जीवन अशें दिसता म्हाका. गांव तुमचो देखलो बरो म्हाका लागलो मोगालो लोक तुमचो गोरीब ते कोरे काळजान बरे खुशाल लोक तुमचो जात कात पयना फार फेर काय ना सोगोट मोगाचो मुंटेल तुका यो रे आंगा पिये रे काजून. During the Portuguese time, this was a base. Diwar was a base. सगळे पुर्तुगेजाचे लोक हांगा रावताले दिवाडी बिकॉज their capital was Old Goa. पुर्तुगेज हांगासर तांच्या आदी ती पोस्तां म्हणटा पळय न्ही ती तांचे स्टेशन्स जे आशिल्ले ते स्टेशन्स आशिल्ले हांगासर न्ही दिवाडे चोडणा हे जे गांव आसा म्हणजे बेटाचे हांगासर तेंचे हें आशिल्लें आनी ताका लागून हांगासर ते चडशे लोक पुर्तुगेज उलोवपी हें करपी म्हणजे कॅथलीक लोक त्या वेळार खूब आशिल्ले आनी तांकां ती लँग्वेज म्हणजे ती बरी पडटाली त्या वेळार. एक आतां सद्या तांगे रावता लुईस बरेटो म्हण तें पोस्ट म्हणटाले तेन्ना म्हणजे हेडक्वॉर्टर्स पुलीस स्टेशन मध्ये पोस्ट म्हणटाले तेन्ना. So that is the house of Luis Barreto. They are living there now, and there people is ते soldados आसले पळय ते पुर्तुगाजी ते रावताले सर. हें खरें म्हणचे जाल्यार आमच्या जाणटेल्यांनी टोटल बांदून जें आमचें बेट तयार केल्लें आसा सामकें आनी भितर मागीर ही शेतवड केल्ली आसा. हय सगळे जाणटेल्यांनी आदी बांदलेलें सारकें हें करून म्हणजे हें मुळातूच आयलँड नाशिल्लें अशें आमच्या जाणटेल्यां मुळातूच आयलँड ना आमच्या जाणटेल्यांनी जवळ जवळ साडीच्या म्हणजे खूब आदी ते बांद सगळे सरावंडींग जे आसा न्ही ते बांद बांदलेले. पोर्तुगीज जेन्ना गोंयांत येयलेत न्ही तेन्ना पयल्यात पयले देवूळ जेंच्यांनी जे तिसवाडींतले मोडले पळय न्हू ते कदंब राजांनी बांदिल्ले गणपतीचें देवूळ जें आसा ते आतां तेज्या नंतर ते मोडल्या नंतर मागीर ते हांगा म्हणजे कुठ्ठाळे ते हाडून गेले पयलीं थंय साकून मागीर ते आतां मार्शेलान आसा. सो कांय वर्सां नंतर मागीर ते आतां हांगा स्थापना केल्ली आहा तेजी पूण आजुनूय त्या देवळाचे गर्भकूड जी आसा गर्भकुडीचे हें आसा ते आजून तेंचे सिमेट्री जी आसा ते क्रिश्चनांची थंय दिश्टी पडटाले. आतां हालीं खूब वर्सां पळोवना म्हणे आसतली पूण पयल्या लोकांनी हाडली एक 15-20 वर्सां सुद्दां पयलीं आशिल्ली ती. एकूण अशें म्हणटा की दिवाडीचें नांव तशें दीपवाडी अशें म्हणटा ते म्हणजे सगळे कशें आसतालें की अशे लोक म्हणटात आमी आतां स्वता पळोवंक ना ते जवळ जवळ 452 देवळां त्या दिवाडीन आशिल्लीं आनी ती देवळां इतली आसल्या कारणान कदाचित प्रत्येक देवळाक आमकां खबर आहा दीपस्तंभ आसता. त्या दीपस्तंभाच्या हितूंतल्यान इतली देवळांचो दीपस्तंभ म्हणल्यार एका वेगळ्या भशेनचें दृश्य दिसता आसतलें तेका तेन्ना म्हणून ताका दीपवाडी अशें म्हणटा अशें ते म्हणटालेच पयलीं लोक. आतां ती 452 देवळां खंय आसली ती व्हेरी डिफिकल्ट टू ट्रेस करपा खातीर. दोगां भितर डिफरन्शिएट केन्ना ना बाबा तूं हिंदू हांव कसली तशें केन्ना सगळे एकचारान रावता. खंयचीय फेस्टिवल्स जी आसा ती फेस्टिवल सुद्दां आमचे जे आसा न्ही दोनूय मेळून मिसळून करता अशें आहा. आनी चडशें आसा न्ही आतां काही जर तर एक अतिक्रमण जर जालें जाल्यार सगळे जाण एकठांय येवपाचो एक प्रयत्न करता. फाटल्याच्यान आतां आमचो माणसेर एक्सिडंट जालो माणसेर एक्सिडंटाक सुद्दां खरें म्हणजे जाल्यार सगळे लोक एकठांय येवन ते हें बी करपाचें जें आसा की ना कित्याक एटलिस्ट एक तांकां न्याय मेळचो असो एक प्रयत्न जालो. आतां फाटल्याच्यान फेरीपिटीचें आतां आमी आमच्या एक मिटींग घेतली पंचायतींनी मिटींग घेतली बाबा तें जावपाक जाय कमी जावपाक जाय कित्याक आमकां हें ना पयशे दिवपाक म्हणजे कितें जाता आमी हांगासर बोंड जाल्या सारकें म्हणजे दिवाळेन बाबा आमकां भायर सरतलो आनी आमकां ऑप्शनूच ना न्ही म्हणल्यार आमकां ती हायक करून आमकां कशेंच उपकारना. आमकां फेरी हायक म्हणल्यार आमचें आनीक बर्डन एडिशनल. पूल ही नितांत सारकी गरज आहा आतांच्या सिनारियोन कारण आतां सगळें फास्ट जाल्लें आहा इतलो टायम तुका वेस्ट करपाक आसनात आमचे कडेन. आमी म्हणटात की म्हणजे जे कोणी अशे ट्युरिस्ट येता पळय तांकां ती एक मजा कशी दिसता पूण जे आमी सदांच जे आसता पळय न्हू तांकां आमकां कळटा तें आमकां दुख्खां आमचें कळटात कितें आमकां एटलिस्ट एक हाफ एन आवर जावं 15 मिनिट्स थंयसर रावचें पडटा पयलीं. दुसरी ती फेरी ती हाडून वता आमचो ऑलमोस्ट हाफ एन आवर तुजें वयता. म्हणजे एक कोणी तरी फोंड्या साकून पणजे येवपाक जाय न्हू जाल्यार तो बेगीन पावता आनी आमी 10 किलोमिटर 9 किलोमिटर आहा थंय पावनात मागीर. Tourism department wanted to planning to set up a eco tourism project based on the Swiss cottages model. You can have a look at the area where they want to have the setup and you yourself will be convinced that this is the wrong place. There is a church
which is in close proximity to the project, very close, hardly 10 meters. There is a cemetery which is adjoining the proposed project, and then there is a temple of Lord Ganesh, which is just 50 meters away from this. So in such a serene place, you want to have a project which will disturb the peaceful nature of this village. We had a Gram Sabha recently, where it was largely attended by the villagers, and we vehemently opposed the whole project. And we have yet to hear from the government. We don't know what has happened to the fate. We don't know the fate of the project. Let us now see the category of on which our Goans will get a job. They'll get a job as a dishwasher or waiters, or top executive chef, because it is on PPP model. And all these PPP projects are not backed by Goans. There will be non-Goans coming in. So gardeners will be from outside the village. So the cottages will be in the sense will bring cheers to the tourism and tears to the river. ॲक्च्युली हांगासर न्ही आदी पारंपारीक जी आमची शेती आशिल्ली न्ही खरें आमच्याला भरपूर जाता म्हणजे हांगासर आमचे मुणे बिणे म्हणजे ते आदले बी कोरंगूट बी पण आतां कितें जालां काही वर्सां जालीं हांगासर आमचे पान फुटून हें करून आमचे जे आमच्या खानी जी शेतां आशिल्लीं पळय न्ही खाजन लँड जें आशिल्लें तें खाजन चडशें पाडांक पडलां आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें जालां हितून शेतकऱ्यांचोय बी हें आसा कित्याक शेतकऱ्याचे भुरगे जे आसा ते आतां फुडें शिकल्या आनी शेतकार शेतान येवंक सोदिना. ॲक्च्युली व्हडलो सेटबॅक तो जाला नाल्यार आतां हांव पर्सनली हांवें जवळ जवळ 30-32 वर्सां सर्वीस केली पूण सर्वीस करून सुद्दां हांवें म्हजें शेत केलें एक टायमपास म्हणून हांवें तें केलें कित्याक तशें जर तर भुरग्यांनी जर तर करीत कित्याक आतां खूब जाण आदले आमचे शेतकारी ना पण आतां खरें त्या मानान खूब आमकां फेसिलिटी येयल्ल्यो आसा कित्याक आतां हार्वेस्टर येयला जावं ट्रान्सप्लांट करपाचें मशीन येयलां खरें खूब फेसिलिटी कित्याक त्या वेळार म्हाज्या भुरगेपणांत हांव जेन्ना म्हणजे आतां फाटलीं जर 20 वर्सां पयशी जाल्यार हांगासर तो हार्वेस्टर जो आसा तो येनाशिल्लो म्हाका जवळ जवळ 10-12 हजार सुमार लुवपाक आनी मळपाक लागताले तें आतां काम सोंपें जावन 3-4 हजारा भितर काम जाता आनी जाय तशें भात सुद्दां घरा कडेन येवन पडटा. फेरी बोटीन जेन्ना हांव पयलें लग्न जावन येयल्लें तेन्ना दिसतालें अरे देवा एक फेरी चुकली जाल्यार आतां सगळो वेळ वेस्ट हो खूब व्हडलो प्रश्न आसतालो मनान आनी मागीर इतली संवय जाली की ती फेरी बोट म्हणजे आमचें जीवन अशें दिसता म्हाका. जेन्ना अशें पळय खुबशे आपल्या गांवा खातीर म्हाका कितें तरी करीन दिसलें आनी वेस्टाचो प्रोजेक्ट येयलो आमच्या गांवांत NGO काम करतालो आनी तातूंतली भुरग्यांनी म्हाका मेळ्ळी ती आनी आमी असो प्रोजेक्ट आसा तुमी करता तुमी येवपाक रेडी आसा हांवें चिंतलें मागीर आनी 2-3 जाणांक विचारलें की आमी काम करया वेस्टाक कित्याक कोयर हो घाटियांचें अशें धरता कोयर काडप हें घाटियांनी करप पूण घाटियां येवन आमचो कोयर करिना न्ही आमी आतां हो कोयर करतात. Amount of vloggers and God knows vloggers are coming in whole day. They sit somewhere, drink and leave their garbage and go. They just leave broken bottles every night, everywhere the island. And we as villagers have to collect it. We don't know who to go and complain. No point complaining because of bloggers and vloggers.
तुमचो देखलो बरो म्हाका लागलो मोगालो लोक तुमचो गरीब ते कोरे काळजान बरे खुशाल लोक तुमचो जात कात पयना फार फेर काय ना सोगोट मोगाचो मुंटेल तुका यो रे आंगा पिये काजूंचो सुंदर तू गोवा उदंतीच्या शरा मिनांच्या दोंगरांनी गिरे जाल्या जोरींचाय उदकान भलायकी मेवल्या मोल करूंक जायना आजून लिपो मुरल्या मोल करूंक जायना आजून लिपो मुरल्या